शकता. काल राती हांव घरान आशिल्लो तेन्ना 11:30 सुमार भायर एक मोठो आवाज जालो, कडाकडा असो आवाज जालो. हांव समजलें कितें जालें कांयच समजना जालें म्हणून भायर येवन पळयता जाल्यार आमच्या शेजाऱ्याक एक व्हडलें झाड आसलें केळाचें म्हणून. तें झाड आमच्या घराचेर पडलें आनी 3rd फ्लोराचेर आमची टाकी आसली उदकाची. ते टाकयेच्या ती शिरकोन रावले आनी टाकी आमची ते स्लॅब डॅमेज जाले. तशेंच तितून एक पाणी आसली ती आमच्या शेडीर पडली आनी शेडी पडोन ती शेडीची चॅनलां अडकून उरली, नाजाल्यार ती शेडी वचून डायरेक्ट पत्र्यासून भितर पडटली आसली आनी आमचो गाडयाचो डॅमेज जातली आसली. आणि कशें केलें मागीर? फायर ब्रिगेड आपयली तुमी? मागीर हांवें पुलिसेक फोन केलो आनी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी तांकां आपयलें आनी आपतकालीन सेवा आसता ती तेंची तांकांय सांगलें. आनी जेन्ना तांकां लेट जालो तेन्ना हांवें आमच्या मामलेदाराक फोन केलो, डेप्युटी कलेक्टराक फोन केलो. तेंच्यांनी म्हाका बरो रिस्पॉन्स दिलो आनी तेंच्या हेच्या प्रमाणे हांव तुमचें झाड काडूंक लायता म्हणून सांगलें. पूण जालें कितें, झाड काडपाक तेंचे कडेन क्रेन ना. फायर ब्रिगेडीचे मनीस हांगा येयल्ले आनी ते बसन आसले, क्रेन नसल्या कारणान ते काम करूंक शकंक ना. तरी पण ते आमी रातभर जागे रावन 5:30-6 जायसर तेंची क्रेनूच येवंक ना. आनी हेचें कारण कितें तर गेलीं 3 वर्सां हांव एप्लिकेशन पंचायतीक दीत आनी पंचायत तें एप्लिकेशन डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक फॉरवर्ड करीत आसा, पूण हेंच्यांनी हेचेर कांयच एक्शन घेतली ना. त्या कारणान हे झाड पडपाक कारण हें. आनी ते सगळी 3 वर्सांची कंप्लेंट केल्ली, ती कंप्लेंटीची कॉपी फॉरवर्ड केल्ली ती म्हाजे कडेन ह्यो आसा. तेन्ना हांव एकच विचारूंक सोदता की ते हेंच्यांनी जर ते झाड टायमींग काडलेलें असलें आनी हें केल्यार म्हाजी इतली डॅमेज जावची नासली. आनी आजकाल जर हे झाड आमी मनीस दिसाचे पडलेले असले आनी आमी वयर कितें आसलेले स्लॅपार बी जाल्यार मनुश्यानी जातले आसले. हेका जबाबदार कोण? आनी सरकाराक कडेन तुमची मागणी कितें आसा? सरकार मागणी म्हणजे सरकाराच्या दुर्लक्ष कारणामुळे हे झाड पडले न्हू, तेन्ना त्यांनी माझी लुकसाण भरपाई करून दिवपाची. लुकसाण भरपाई मग कशी तेंच्यांनी येवन ते आमची तेचो ह्याक व्हॅल्यू करपाचो, कितें जालां ते चॅक करपाचें आनी म्हाजी कितें आहा तें म्हाका दिवपाचें. Like, subscribe, and get notified.